एक मिनिट. उत्तम पार्शेकर आमच्यात हजर आसा. त्यांनी आज त्यांच्यानी आज शेती खातीर तुमकां तुमच्या समस्या जाणून घेवपा खातीर ते स्वता हजर राहिलेले आसात. त्या खातीर तुमकां तेंच्यांनी बियाणे आणि खत दिवपाचे केलेले आहा. तशेंच तुमचे काही अन्य अडचणी असतील, कोणाक गळटात घरान गळटात बी जाल्यार पत्रे बित्रे अशें काही सौम्य काहीतरी तुमकां हेल्प जावं आहा तर तशे तरेचो हेल्प ते करतले. तुमचे शेतीच्या उदरगती खातीर ते आयज तुमच्या बरोबर रावन तुमकां हेल्प करपाक आज ते हांगा आयिल्ले आहात. तेन्ना आज जी शेती म्हणटा ती सामकी डावन जाल्लेली आहा. खर्चाचो मेळ बसना हे तेंच्यांनी जाणले आणि ह्या शेतकऱ्यां खातीर विशेष करून सुकाळ्यांतले शेतकरी म्हणजे सगळे फामाद आहात. सुकाळ्यांतली भाजी A1 आसा, सगळ्याक फामाद आहात. तर ती शेतकऱ्यां तांकां प्रोत्साहन दिवचें. ते शेत करपाक ते केन्नाच फाटीं रावचे न्हू. तांकां एक उत्तेजन दिवचें. ह्या हेतून ते आयज तुमकां हे सप्लाय करपाक आयिल्ले आहात. तर ते बरे तरेन तुमी ते सप्लाय करून घेवच्यो. फुडें भविश्यान कितेंय ते तेंचो हेल्प आसतलो तो हेल्प तेंचो बरे तरेन तुमी करून घेवचो आनी तांकां कितेंय जर आसा फुडें उदरगत तेंच्या मनान कितें आहा ते तरेनूय तुमी तांकां हेल्प करचो ही तुमकां सगळ्यांक विनंती करता आनी देव बरें करता. पयलीं म्हणजे म्हाका दिसलें की पेडणे जो वाठार आसा, कोरगांव जे आसा तातूंत खुबशे लोक शेती करतात आनी शेती खातीर तांकां नांगरणी लागता, बियाणां लागता, खत लागता. हें सगळें करपाक तांकां पयशे खर्च करचे पडटा आनी तांकां तेजेर जे हात पिकोवन जे कितें परत मेळटा तेतून ते बसना. आनी त्या खातीर आमचो जो पेडणे सेवा ट्रस्ट आसा ताणें हें ठरयल्लें आसा अशे जे शेतकरी आसात तांकां ही मदत करची, तांकां मोफत नांगरणी करून त्या बरोबर बियाणां आनी खत दिवचें. सो जेणे करून फुडाराक जर तुमी कितें विकपाचें आसा बातमी तयार करून तुमच्या मार्केटान तुमचो बेज प्रायस 25 रुपयाचो आसता. 25 रुपया वयर जर जास्त मेळपाचो प्रयत्न आमचो दुसऱ्या स्टेटीन वा गोंयान करपाचे आमचे एक प्रयत्न आसतलो म्हणजे तुमकां मायज प्रायस मेळपाक. सो त्या शिवाय जर तुमचे कितें प्रश्न आसा हे बियाणां आनी शेती सोडून जाल्यार ती तुमी एक एकट्यान मांडचें. ताजेर हांव ताका सुटावो करपाचो प्रयत्न करता. कोण कितें आसा जाल्यार सांगल्यार जाता कितें तुमचे हांगा कितें प्रॉब्लेम आसा. पण पावस जातकूच जातलें न्हू तें आतां न्हू. सो फुडाराक जेन्ना तुमी भाजी लावपाचो हे येतलो तेन्ना हांव तें करून दिता. पीक जाल्या उपरांत तेजी दुरुस्ती जावंक जाय. जेन्ना भाजी लावपाचो सिजन येतलो पळय तेन्ना तें आतां तेची वयली शीड आहा ती कंप्लीट जाली. हांव पळयतां तुमचे कडेन कितें आसा खंय लागीं आसा तें मेन रोड आहा हांव वयतना म्हाका दाखयल्या पळय शेड घालून घेव. आनी कितें ट्रॅक्टर दिता जाल्यार बरो खबर मरे ट्रॅक्टर तुमकां हाडला मरे फिक्स मागीर करया. सुरवात आमी नांगरणीन करया. जे तुमी आतां पयलीं कशें करताले तुमी नांगरणीचो हाजो हाडटाले एग्रीकल्चराचो ते कितें दिता तेजेर 1200-300 रेट घेता तातूंतले तेजे कितके तुमची सबसिडी आसा ती सोडून तुमी उरलेले पयशे तुमी घालता. पण ह्या वेळार कितें जालां आमी सगळें जें कितें आसा तें आमी उबारलां. त्या खातीर तुमी हॅपी आसूंक जाय. फुडाराक ही सुरवात आसा. ही सुरवात आसा. सुरवात असल्या कारणान फुडें जें कितें येतलें तें वेगळें येतलें हें तुमकां दिसतलें. इलेक्शनाच्या टायमार मागीर दिता जाल्यार मागीर परत शेतकऱ्यांक काय मेळना. पळय इलेक्शनाच्या टायमार हाज्या पयलीं अशें कोणी केलां हें म्हाका दिसना. ना इलेक्शन आसा रावल्या वर आसा तेंच्यांनी दिलां आसत पण ते रावपाक येयल्या तेंच्यांनी हें करूंक ना. सो आमी हो प्रयत्न केला नव्या पण फुडाराकूय कितें तरी वेगळें करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आनी शेतकरी भावांक सगळ्यांक विनंती आहा की ट्रॅक्टर जेन्ना येता नको ते एक लायनीन सगळे नांगरून जावन मदीं खंय म्हाजें खंय तें अशें करूं नाका. सगळ्यांचें नांगरतलो एक लायनीन जावन. हय म्हणजे हो जर पट्टो आसा हो सोंपलो काय तेजे सायडीचो अशें करूं नाका. तुम्ही सगळ्यांनी पाशास काढान एक लायनीन सगळ्यांचे जातले नांगरून एक लायनीन वाद कोणी घालपाचो ना. म्हाजेच पयलीं आमी अशें म्हणा नाका. एक लायनीन जावन प्रवीण
या तुम्ही या. पहिल्या वयर आसा बद्दल जी मोहीम आमी तांकां हेल्प करपाची जी मोहीम चालू केल्या उजरी पासून ताजो हो दुसरो टप्पो. आज आमी कोरगांवान आसा. तांचे नांगरणीक हेल्प करपाक तशेंच तांकां बियाणां आनी खत दिवपाक हो कार्यक्रम जाला आतां. तशेंच त्या बरोबर तांचो जो भात पिकल्या नंतर जो तांकां प्रायज मेळटा तो चडांत चड मेळोन दिवपाचे आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी त्याच प्रमाणे तांकां कितें मदत लागता ती मदत करपाची आमचे पेडण्या सेवा ट्रस्टाचो एक संकल्प आसता.